हेयर स्मूथ जावपाक शॅम्पू खंयचो पर्टिक्युलर एक शॅम्पू ना। विशाखा म्हाका हासता कित्याक आतां हांगा कानाच्या फुडें अशें व्हरून सारकें ताळयेर हाडपाची दोन्ही बोटान परत दिवप। हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स, कशी आहा तुमी सगळी? आयज अशें चिंतलें की मातसो हेअर कट करचो केसांचो, कित्याक हांवें लास्ट मे म्हयन्याच्या एंडाक केल्लो आनी एवरी 3 मंथ आपले केस ट्रीम करूंक जाय। हेअर कट व्हडलो करनार सुद्दां ट्रीम करूंक जाय, नाजाल्यार हेअराक कितें जाता, स्प्लिट एंड्स बीन जाता। ओके, आनी हेअर चड लांब जाले जाल्यार हेअर फॉलूय चड जाता। चड लांब इन सेन्स लांब आसता, बट हेअराचे तशें फूल रुटीन दवरून तशें हेअर केअर जावपा जाय। आनी म्हाका कालच्या व्हिडिओचेर कमेंट केलो की बरो हेअर स्मूथ जावपाक शॅम्पू खंयचो पर्टिक्युलर एक शॅम्पू ना। टू टेल यू द फॅक्ट, कळ्ळें? मेन म्हळ्यार हेअराचो टेक्स्चर तुमचो कसो आसा तें इम्पॉर्टंट। तुमी हेअराक कितें कितें करता म्हळ्यार कशें केअर घेता तें इम्पॉर्टंट। जस्ट एक बरो शॅम्पू हाडलो, घातलो, दुसरे दिसा हेअर स्मूथ जालें ना, अशें जावचें ना। सेम विथ ऑयल, सेम विथ कंडिशनर जावचें ना। कशें केअर घेवपाचें? वीकली तुमचे हेअर ऑयल ट्रीटमेंट आसूंक जाय, विकान 2दा तरी। न्हावच्या पयलीं म्हळ्यार हेअर वॉश करच्या पयलीं 2 वरां तुमी तेल घालून दवरूंक जाय। प्लस तो मसाज जावंक जाय मातसो सर्क्युलर मोशनान। हें तुमी मेंटेन करता जाल्यार तुमकां बेनिफीट दिसतले, रिजल्ट दिसतलो। नेक्स्ट, हेअर स्पा। हेअर स्पाचो व्हिडिओ आसा म्हज्या चॅनलाचेर, प्लस आतां म्हाकाय करूंक जाय, सो हांव परत तुमकां दाखयतलें की हेअर स्पा घरा कसो करप। सगळे प्रोडक्ट मेळटा तेय तुमकां सांगतले। सो हेअर स्पा सामको इम्पॉर्टंट। म्हयन्याक एकदा तरी हेअर स्पा करचो, जितून तुमच्या केसांक एक स्मूथनस मेळटा, एक न्यूट्रिशन मेळटा। हेअर सिरम यूज करूंक जाता जर हेअर ड्राय आसा जाल्यार। आनी बरें खावप, जशें की न्यूट्रिशियस फूड। जितले जंक फूड खाता, जितली न्हीद जायना हेअर लॉस जातलो, जितले स्ट्रेस जाता कामाचो हेअर लॉस जातलो, जितले वत तुमी केसांचेर घेता हेअर लॉस जातलो, हेअर डॅमेज जातले, हेअर ड्राय जातले। सो ही सगळी कारणां आसा म्हणजे एक शॅम्पूचें नांव हांव तुमकां दिवंक शकना। शॅम्पू सगळे बरे आसता, तुमचे केसांक खंयचो सूट जाता, तुमचे स्कॅल्पार खंयचो सूट जाता तो तुमी शॅम्पू यूज करात। बट तेज्या सायडीक हे सगळे करात, कित्याक हेअराक स्टीमय खूब गरजेची आसता। जेन्ना हेअर स्पा करता तेन्ना स्टीम मेळटा, सो ते करात। भरपूर उदक पियात, फ्रुट्स व्हेजिटेबल बरे खायात, तेन्नाच तुमकां रिजल्ट दिसतलो। नाजाल्यार बेश्टे भायल्यान तुमी केमिकल ट्रीटमेंट करून कांयच फायदो ना। चला तर हांव म्हाजो हेअर कट करता। दिसलें की तुमकां दाखोवचें, कित्याक घरान तुमी करूं शकता। जर भायर वचपाक टायम ना जावं तुमकां वचपाक पॉसिबल ना जाल्यार तुमी घरान करूं शकता। इजी स्टेप। आयज म्हाज्या केसांचो हांव 3 स्टेप लेयर हेअर कट करतले। 3 स्टेपांनी तो करप खूब इजी आसा। लास्ट टायम हांवें एक स्टेप कट केल्लो, भायर केल्लो म्हाज्या एक फ्रेंडान, जे तेजो पार्लर आसा। सो केन्ना वचप जालें जाल्यार हांव वयता आनी करता तेजे कडेन मडगांव। सो आतां हांव म्हाका घरानूच करतलें, म्हाका आतां टायम ना सद्या। तुमकां दाखयता सद्या हेअर वॉश केला, ओले हा केस। हेअर वॉश वेट हेअर आसता तेन्नाच हेअर कट करचो, चड बरो ड्राय हेजेर तो बरो जायना। सो हें हांव मातशें टँगल फ्री करता। केल्लें हांवें बरें कोंब करून घेवपाचें आनी ते टाय करता, तुमकां दाखयता। आतां सद्या कांय एक्सप्लेन करना, मागीर तुमकां सांगता। कितले फनी दिसता आसतलें हांव। सो हे बरें अशें कोंब करून घेवपाचो। ताका असो मदीं आनी एक रबर बँड घालता। ओके, आनी म्हाका न्ही लेंथ चड कमी नाका। ओके, सो म्हाका कितले पळय जाय न्ही तितले हांव तो
हो हालयता रब्बर बँड असो हाडटा. ओके तुमकां इतले पुरो. हो मेन लेंथ. मागीर जे दोन दितले ते वयर मागीर स्टेप येतलो. सो मेन लेंथ म्हाका इतलो पुरो. सो हांव इतले धरता. सो हांगा हांव बरें ओडून अशें घट धरून ताका अशें धरून कट करता. ओके इतलें हांवें उडयलां. सो हांवें तें काडलें आनी हांव परत चॅक करता की ती सारकी एक लायन येयल्या जाल्यार. वेट हेअर आसता तेन्ना खूब इजी, ड्राय हेअराक खूब डिफिकल्ट. सो हे मातशें अनइवन बी लेंथ आसा जाल्यार हांव परत ताका मातशें ट्रीम करतलें. अशें एक्स्ट्रा कितें आसा जाल्यार सांग म्हाका, हांव सारकें दिसता. ओके सो जाल्लें आसा. आतां कितें करपाचें जाणा, असो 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 मातसो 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 कट दिवपाचो. हेका नॉजिंग म्हणटा. जेन्ना हें करता पळय न्हू तेन्ना तें नॅचरल कशें दिसता, नाजाल्यार न्हू आर्टिफिशियल कशें दिसता. बरें हेअर सेट जायना मागीर. हेका नॉजिंग म्हणटा. सो तुमी अशें अशें मातशें मातशें नाके उडयशा. मातशें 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 जी पोतेरां अशीं उडोवपाची. सो जालो हो फर्स्ट स्टेप जालो. सामको इजी वे. आतां कितें हें काडपाचें. ओके काडलें न्हू आतां. ओके आपले बोट काना फाटल्यान अशें धरपाचें दोनी सायडीक. पळय अशें धरपाचें दोनी सायडीक काना फाटल्यान. दाखयता तुमकां. ह्या सायडीक हांव धरता. सो त्या सायडीकय सेम वे हांव करता. ओके अशें धरपाचें आनी अशें सारकें केंसांक डिवायड करपाचें. फाटलें आसा पळय न्हू तें सोडपाचें. डिवायड केले उपरांत ह्या पळय न्हू तांकां परत तशेंच रब्बर बँड घालपाचो. सो परत हांवें ते फाटल्यान सोडले हे पळयात. आनी थंयच्यान जंय हांवें डिविजन दाखयलें थंय घेवन परत हांवें एक तोच रब्बर बँड घातलो. सो परत ही कोंब घेवन बरें कोंब करता तांकां. आनी एक रब्बर बँड हांगा घालूंक जाता सपोर्टाक. हांव घालिना कित्याक तें वेट आसा आनी सारकें रावल्या. सो आतां हांव आतां अरावंड 1 इंच परत उडयता. आतां परत नॉजिंग करता हांव. हे विशाखा म्हाका हांसता कित्याक खबर ना. ओके सो डन. परत ओपन करपाचें. फाटले केस फाटल्यानूच दवरपाचें. ओके फाटल्या केसांक हांव एक रब्बर बँड घालता. ते परत नाल्यार डिस्टर्ब करतले. सो आतां हे उरलेले केस. ओके आतां कितें करपाचें, ओदळ बोट काना फाटल्यान धरलेले न्ही. आतां हांगा कानाच्या फुडें अशें अशें व्हरून सारकें ताळयेर हाडपाची. दोनी बोटान परत डिवायड करपाचें. ओके
तुम्ही कोणाचे हेल्पूय घेवपाक शकता हे डिविजन करपाक. हे कमीशें दिसता म्हाका, आनी जाय. सो हांव मातशें फाटल्यान लायता अशें. ओके. ताका एक हांव परत रबर बँड घालता. सो आता हे फायनल सेक्शन 2 स्टेप जाल्या. एक फर्स्ट आनी आता सेकंड, हो आता लास्ट फायनल. ओके. आता बरो कोम करपाचो. सेम स्टेप परत रिपीट करता हांव. परत हांगा 1 इंच उडयतले. परत नॉजिंग करता. डन. तर रिजल्ट पळोवया न्हू कसो जाला तो. हे काडले. केस ड्राय जातकीर ते बरे कळटले. हांव तुमकां बेश्टे दाखयता आनी मागीर ड्राय करून दाखयता. असो दिसता. ड्राय करूनय तुमकां दाखयता, फाटल्यान दाखयता. आयडिया येयली आसतली. आता हांव केस ड्राय करता आनी तुमकां दाखयता. ड्राय केले म्हणजे मातशें कळटलें. पण म्हाजे हेअर सामके वेवी. हरशीं हांव स्मूथनिंग करतालें, करूं ना आतां. खूब तेंप जालो. कित्याक मदीं ब्रेक दवरूंक जायना, हेअर फॉल जाता चड. या कितलेंय जाल्यार स्मूथनिंग केमिकल ट्रिटमेंट. सो आतां सद्या म्हाजे नॅचरल केस आहा पळय ते वेवी. सो हांव ड्राय केलें म्हणटकर मे बी मातशें कळटलें तुमकां. बट म्हाका तर बरो जाला कसो हें दिसता. आनी म्हाका लेंथूय नाका, कमी नाका आसली. लेंथ उडोवंक नाका आसलें. सो लेंथूय म्हाका जाय तशी आसा. फ्रेंड्स, हांवें म्हाजे केस ड्राय केले. मातशें सेमी ड्राय केल्या, तितले हें करूं ना. असो आसा लूक. सो बरो येयला. म्हाका कसो जाय आसलो तसो जाला. आनी हे फ्रंट हेअर आहा ते आनी मातशें अशें रावंड ब्रशान मातशें अशें हें केल्या, वेव दिला तांकां. फाटल्यान तशें करूंक ना. फूल केसांक केले की आनी ब्युटिफूल दिसता. आनी तुमच्या मदीं थोड्यांच्या केसांक तर म्हाज्या चड ब्युटिफूल दिसतले. कित्याक म्हाजे केस मातशें न्हू हे कशें आहा, कशें झप कशें आहा, रावना ते इजिली. ताका सारकें सेट केल्यारूच ते बरे रावता. सो इजी मेथडान दाखयला तुमकां. तुमी ट्राय करूं शकता. फाटल्यानय दाखयता पळय असो आहा, लेयर येयला. फाटल्यान दाखयता तुमकां आसा. सो अशें हाफ क्लिप लायल्यार बरो लेयर येतलो.
हो असो आसा ट्रिक जो तुम्ही घराकडे करू शकता आणि कोणाची हेल्पूय जाय जाल्यार घेवंक शकता. चला तर फ्रेंड्स, व्हिडिओ हांगाच एंड करता. कमेंट करून सांगचे की कसो दिसलो तुमकां हो व्हिडिओ. आवडलो जाल्यार लाईक करात आणि प्लीज माझे चॅनल सबस्क्राईब करात. म्हाका व्ह्यूज खूप येता आणि नॉन सबस्क्रायबरय आसा जे व्यू करता. सो तुम्ही माझो चॅनल व्हिडिओ पळयता जाल्यार चॅनलाकय सबस्क्राईब करात, सपोर्ट करात मातसो. सो चला फ्रेंड्स, मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितल्या म्हणसर बाय.